काणकोणात 3 वर्षाच्या निरागस बालकावर सावत्र आईनं केलेल्या अमानुष मारहाणीच्या प्रकारानं संपूर्ण परिसर हादरला आहे. या प्रकरणातून बाल अत्याचार आणि बेकायदेशीर दत्तक प्रक्रियेचे गंभीर धागेदोरे समोर आले असून स्थानिक ग्रामस्थांनी यामागे मानवी तस्करीचे जाळे असल्याचा संशय व्यक्त केलाय. घटनेची माहिती मिळताच पोलिसांनी चौकशी सुरू केली असून आरोपी सावत्र आईला ताब्यात घेण्यात आले आहे. या घटनेमुळे नागरिकांमध्ये तीव्र संतापाचे वातावरण आहे. लागून काणकोण पोलीस स्टेशनार येयल्ले ज्या भुरग्याचे असॉल्ट करता एक आवय जी खुद जेणे कोणा तरी कडच्यान एक भुरगो पोसपाक म्हूण घेतलो, 2.5 वर्साचो कितें तरी भुरगो पोसपाक म्हूण घेतलो, फाटले 1.5 वर्स जाली ताका पोसता आनी बापूय हांगा उरना, आवय एकलीच तांकां पळोवपी आनी आजी आसा जेच्यान कांय करपाक जायना. त्या हेतूंक जी आवय ज्या भुरग्याक अशें प्रमाणान मारता की तो भुरगो आयज हॉस्पिटलान एडमीट आसा. आमकां सदांच शेजारी जावं गांवचे कोण तांचे वडील आसता आमकां सदांच सांगताले अशें केन्नाय मेळटा तेन्ना अशें चल्लां हांगा. 1.5 वर्स जालीं हें चल्लत आसा. आमकां कोणी शेजारीन आमकां सदांच केन्नाय मेळटा सांगताले हेंचे केन्नाय मातशें सॉर्ट आवट करया, कितेंय करया, उलोवया तेंचे कडेन. पूण आमकां केन्नाय अशें करून चान्स मेळना तेंचे कडेन बरें करून उलोवपाक जावं अशें करून कितेंय तरी सॉर्ट आवट करपाक. तेंचो वारंवार हो मार इशू चालूच उरतालो. आनी पळयल्यार आतां अकस्मात ती 8 दीस पयलीं आवयगेर गेली आनी आवयगेर गेले थंय ताका हांगा तरी घरा कडेन पोळ्यांक जेन्ना आसलें तेन्ना आडोवपाक तरी कोणी मेळटालो. थंय ताका फूल फ्रिडम मेळ्ळो ताका जाय तशें मारपाक. तेजे हांगा गोल जाल्लें आसा पोलयाक, तशेंच आख्खे बोट आर फार जाता म्हूण आमकां हॉस्पिटलान सांगलें. तशेंच शोल्डर डिसलोकेट जाला लेफ्ट, आख्खे हांगा तकले कडेन ते पांया कडेन म्हणल्यार आंग काळें पडलें आसा. फोटो आमी कंप्लेनाक लायन सबमीट केल्ले आसा. ह्या भुरग्या खातीर आमकां एक्चुली ही पेरंट्स जी आसा जेमी अडॉप्ट केला ती तेंचे खातीर सेफ आमकां दिसना. सो आमी एक्चुली पुलीस स्टेशनार डिमांड करता की त्या भुरग्याक खंय जावं हें करून सेफ जाग्यार त्या भुरग्याक थंयसान हें करपाचो, नाजाल्यार तेजे खंय नेटीव पेरंट्स जावं कोण ज्या मनशा कडच्यान घेतला त्या मनशा कडेन ताका परतन दिवपाचो. कित्याक हांगा ह्या चेड्या भुरग्याचो जो बापूय आसा न्ही तो हांगा ना. कळना तुका? तेमी एक मतान घेतली म्हणटा पूण एक मतान घेतली जाल्यार आवय आपल्या भुरग्याक अशे तरेन मारपाक शकना. कळना तुका? सो आतां प्रॉब्लम कितें, हांगा बापूय हांगा उरना आनी कोण ही कोणाचें आयकोवय ना आनी इतल्या प्रमाणान मारला, दॅट मिन्स तो भुरगो थंय सेफ ना. आनी सो व्हरता जाल्यार म्हाका जाल्यार कन्फर्म आसा त्या भुरग्याक ही मारून उडयतली गॅरंटी. काणकोणाक एक आयज कंप्लेन जाल्ली आसा. कंप्लेन जावपाचें कारण कितें की एका बायलेक 3 खंय चलयो आनी घराक दिवो जाय म्हूण एक चलो एडॉप्ट केलो आनी हो एडॉप्ट करतरी चल्याक थोडे दीस बरो ताचो सांबाळ केलो आनी ताजे नंतर ताका खंय तरी मारहाण जाल्या अशें म्हणून गांवच्या लोकांनी आरोप केला आनी ताका बरोच मारला. ताची खंय एक वाटच्यान भूस देंवला, ताका भरपूर चिमटे काडल्यात आनी ताका एक खंय पोलयाक होल जाला असो म्हूण लोकांनी आरोप केला आनी ही कंप्लेन काणकोण पुलिसाची जाल्या. खरें म्हणटा जाल्यार हे भुरगे कोणा कडच्यान हाडिल्ले, कशें हांगा पावले आनी कोणें हाडून दिले हाची चवकशी जावची म्हणून लोक मागतात. कारण आयज तुमी पळयतात की खुबशे कडेन जी भुरगीं आसात ती खंय तरी ना जातात किंवा कोण तरी एडॉप्ट करतात आनी ही एडॉप्ट केल्ले कडेन ज्या जाग्यार लोकांनी व्हेल्यात थंय तांचे छळ जातात. खऱ्या कायद्यानुसार जी ल्हान भुरगीं आसात तांचो छळ करपाक जायना, पूण काही लोक आसात घेतना उमेदीन भुरगीं घेतात आनी ताचो छळ करतात आनी हो एक नमुन्याचो छळ जाल्ल्या कारणान काणकोणकार संतापल्यात आनी काणकोणकार मागतात की जे भुरगे खंयच्यान आयले, कोणें हाडून दिलें, कोणें घेतलें आनी कित्याक दिलें हाची सगळी चवकशी जावची. आनी ह्या भुरग्याचो जर असो छळ जातलो जाल्यार पयली जी ताजी आवय बापूय आसा त्या भुरग्याक आवय बापाय कडेन हे भुरगे दिवचे म्हूण आतां पब्लीक सद्या डिमांड करपाक लागल्यात. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गोवाकार, काणकोण.